गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो मुखेली विजय सरदेसायान राज्य सरकाराची टिका करून कोळशाच्या मुद्द्याचेर आपलो कोणो होगडायता असो आरोप केला। ताणें याद करून दिली की दिवंगत मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान डबल ट्रॅकिंगाक विरोध केल्लो, ताका लागून फकत कोळशा कंपनीक फायदो जाता, गोंयकारांक न्हय। सरकार पर्रीकाराच्या नांवाचो गैरवापर करता जाल्यार ताचो दायज पुरायला असो आरोप सरदेसायान केलो। कोळशाच्या विशयाचेर आमी पळयलां की गोंयच्या सरकाराक आपल्याचो फाटीचो कोणो आसा म्हणून ते विसरतात। कशें ते पळय, हो सरकाराचो सारको एक मॉडल, एक आयकॉन म्हणटा तो मनोहर पर्रीकार। ताणें म्हणिल्लें की आपूण डबल ट्रॅकिंग सावथ सेंट्रल रेल्वेचे अलाव करचो ना। कित्याक करचो ना? कित्याक एक दोन कंपनीज बेनिफीट जाता, सरकाराक, गोंयच्या सरकाराक, गोंयकाराक कसलोच ताजो फायदो ना। आनी डबल ट्रॅकिंग ऑफ सावथ सेंट्रल रेल्वे डज नॉट बेनिफीट गोवन्स, इट इज ओनली टू ट्रान्सपोर्ट कोल, हें म्हणपी पर्रीकार। त्या पर्रीकाराचो फोटो मुखेलमंत्र्याच्या सायडीन आसता आनी सगळे बीजेपीच्या फंक्शनाक आनी बीजेपीच्या बॅनराचेर पर्रीकाराचें नांव वापरून अजून मेरेन ते मतांक येतात। त्या पर्रीकाराची लिगसी जी आहा ती ताणें आतां पुरली। हे सावथ सेंट्रल रेल्वेचे डबल ट्रॅकिंग जेन्ना रेल्वे मिनिस्ट्रीन अनाउन्स केला, ताजेर पर्रीकार म्हणटा ती वस्त हाजे आनी फुडें बीजेपीन वापरूची न्ही, कित्याक ताणी ताजी लेगसी आज पुरिल्ली आहा। हें एक जालें। दुसरें, हें जें डबल ट्रॅकिंग जाता हें टुरिजमा खातीर जायना, कित्याक सावथ सेंट्रल रेल्वे फक्त 2 ट्रेनी दिसाच्यो, डेली 2 ट्रेनी आनी आठवड्याक 10-15 ट्रेनी अश्यो विकली थोड्यो ट्रेनी आसता, वालांकानी वता आनी खंय तिरुपती वता, अश्यो कमी ट्रेनी आहा। फक्त 2 ट्रेनी ताज्यो डेली आसता। सो हाजे हें डबल ट्रॅकिंग जावन टुरिजम वाडटलो म्हणटा ती वस्त फट। हें डबल ट्रॅकिंग कोळशा खातीरूच जाता आनी कोळसो म्हणटा तो आनी हँडलिंग जावचो ना म्हणून जो मुखेलमंत्री सांगता, हेंय बी फट। हें मुखेलमंत्र्याच्या हातान नाच। कोळशाचो जेन्ना विशय येता तेन्ना गोंयचे बीजेपीक कसलोच पावर ना, कित्याक हो कोळसो म्हणटा तो सेंट्रल गव्हर्मेंट चलयता आनी हांकां दम ना तांकां ना म्हणपाक। मुखेलमंत्र्यान जर फाल्यां म्हणलें की आनी आपूण कोळसो अलाव करचो ना गोंयांत, अशें जर गोंयांत कोळसो नाका म्हणून जर मुखेलमंत्री म्हणटा जाल्यार ताका फाल्यांच ते काडटात। म्हणटकीर मुखेलमंत्री जें सांगता की कोळसो आनी हँडल जावचो ना चड म्हणून, ती फट खबर, कित्याक तो मुखेलमंत्री उरतलो काय ना हें ताकाच खबर ना। हें पयलें आहा। दुसरें म्हणल्यार कोळशाचेर जेन्ना ग्रीन सॅस घालपाक पडटा तेन्ना ग्रीन सॅसाचेर थंय सुप्रीम कोर्टान मॅच फिक्सिंग करून सरकार हारता आनी कोळशाच्या कंपनीक जिखून दिता। हें कशें जाता हें आमी असेंब्लीन दाखयलेलें आहा। सो कोळशाचो जेन्ना विशय येता तेन्ना सरकार गोंयांत आसा काय कितें हो प्रश्न।